कितें म्हणटा? कोणान तर उजो घालला हो, मुद्दम घालला सिगरेटीन. सिगरेटीन बेश्टो पेटोवंक ना सर तो. तो न्हू मुद्दम शुवर शॉट म्हाका दिसता कोणान मुद्दम जाणा जावन घालला. आतां सिजन लागीं पावला न्हू, तेका लागून. ताका लागून तुमकां तशें दिसता? कित्याक हो पेट्टा सिगरेटीन न्हू, पेटपाक न्हू बेश्टेच कितें. आतां सगल्यो खोंपी ओल्यो आहा पावसाच्यो, बेश्टे सिगरेटी तुका पेटपाचो ना उजो. सरावंडींग बसतात बीन कोण ह्या वाटेन? हा, ते ट्युरिस्ट येता न्हू, ट्युरिस्ट येता. कितें ते, कितें ट्युरिस्ट येता म्हणल्यार सगळे ट्युरिस्टाचेर घालूंक जायना न्हू तें. आमी ते दोळ्यांनी पळोवंक ना ट्युरिस्टान घालला म्हणून सिगरेटीचो कितें. तुमकां तो असो डावट आसा तो? डावट कितें म्हणजे फूल डावट. तो मुद्दम घालला म्हणून कळता, तेका लागून पेटला न्हू, नाल्यार बेश्टो पेटना कितें. दोन ह्या दोन दोन होपी आहा हे पळय, दोन होपी आहा. कांयच उरोंक ना पळय हांगा पळय. नाल्यार पळय फुडल्यान तरी पेटला न्हू सर. फुडल्यान पळय बांबूंक पासून पळय कांयच जावना. ट्युरिस्ट बसता हे फुडल्या सायडीक न्हू, हे सायडीक पयले कोबा जाला सगळें आनी थंयसर बसपाक बीन कितें वाट बीन आसली वचपाक? ना, वाट वाट ही बी इकडे आहा वाट. पूण ओपन आसले ते? हा. ना, असं ओपन आसले ते? ना, वाट ओपन आहा न्हू बी चलपाची बी. चलपाची वाट. ही बी त्यामुळे, ही सगळी पळय वयसान येवपाक तुका वाट आहा ही बी ही. ही वाट आनी तिकडे वाट ना म्हणजे फुडल्यान भोंवता लोक. आनी आतां पळय थिंगा पळय आतां कांयच उरोंक ना. आतां कितें करतलो म्हणल्यार एक बांबू पासून उरोंक ना. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.